वेळसव पंचायतीने खादी बोर्ड योजना जागरूकता कार्यक्रम आयोजित केला होता। खादी मंडळाचे अध्यक्ष आणि कुठाळीचे आमदार अँटोन वास यांनी तरुणांना योजनांचा लाभ घेण्यासाठी पुढे येण्याचे आवाहन केलं। प्रत्येकाला सरकारी नोकऱ्या मिळू शकत नाहीत, पण खादी बोर्डाच्या योजना उपजीविकेचे माध्यम होऊ शकते, असं ते यावेळी म्हणाले। गोंयभर तुमकां कसो कितें रिस्पॉन्स मेळटा आनी तुमी लोकां कडेन कितें मागता? म्हणल्यार कितें आसा, आमचे दोन स्किमी आसा, एक PMGP आनी एक एनिमेशन। PMGP एक आमी जवळ जवळ 25 to 35% आमी सबसिडी दिता, आनी एनिमेशन म्हणटा पळय न्ही ती आमी SC ST आसा ताका 95 आनी जनरल कॅटेगरी 90% सबसिडी लावता। 90% ट्रेनींग केली जाल्यार ताका आमी दिता, ट्रेनींग सर्टिफिकेट मेन लावपाक जाय तिका। आनी आमकां आतां गोंयां म्हणटा तो आमी आतां सगळे गोंयां भोंवता, पूण आमकां बरो रिस्पॉन्स गावता आनी बरे लोक आमकां खुबशे युनीट आमी दिल्ले आसा। तरेवार युनीट आसा, खूब युनीट आसा आमचे, जवळ जवळ 100 वयर आसा, म्हणून लोकांनी तेचे बेनिफीट घेता आनी हेजे कारणान लोक आमचे फुडें येता। 35% to 25% आमी सबसिडी दिता। थँक्यू तुमचे ऑफिसान वचून बरो तुमकां रिस्पॉन्स मेळ्ळो and then you had decided that you will take it to all the panchayats. So what do you think about today? सर हेंच आमी आमचे मिटिंगेकूय चेअरमॅन आमचो उलयता की ताका जाय सगळे कडेन हो प्रोग्राम पावलोलो आनी त्या पासत तेणी म्हणला पंचायत लेवलान तरी ही वेवस्था केली तो आमकां बऱ्या पडटा हो मुखार पावोवपाक। आनी जशें आमी गेले फाटी सरान जो प्रोग्राम केल्लो, ट्रेनींग दिल्लें, तांकां आज तेंचे बॉक्सां येयले हानी बियाची ती आमी दिल्ले आहाय। थोड्यांचे जो सर्टिफिकेट आतां ते सर्टिफिकेटूय दितले, तेंचें ट्रेनींग जालां, सरा आतांतल्यान आज खादी बोर्डाचे ते लोकांक सर्टिफिकेटूय पावतले। जे तो काम कोता तेजो आमकां फोड दिश्टी पडटा। पुलीस वाचयता हांव आज आमचे MLA बोमातोल बाजार कोताले कॉन्स्टिट्युएन्सीच्या एक सरकारान एक खादी बोर्डाचो पोर्टफोलियो दिलो आहा आनी हे उद्देशीन हांव एक मेंबर आहा खादीचो। सो म्हाका खूब उमेद दिसली आमच्या चेअरमॅनान आनी MLAन हो खादी बोर्डाचो प्रोग्राम आमच्या पंचायत लेवलाचेर आज हिंगा करून जाता। आनी हांव देवरकर म्हणटा आमच्या सरपंचाक तेंच्या सगळ्या पंचायत बोर्ड की हो एक लोकां मदें पावोवपाक हो एक प्रोग्राम खादीचो, सो तेणें आमकां एक संदी दिली आनी हो कार्यक्रम मुखार व्हरपाक तेन्ना हांव एक मेंबर आमी पळयताय डायरेक्ट आमचो चेअरमॅन जो इतलो कोशिश करता हो प्रत्येक लोकांच्या घरान पावोवपाक, कित्याक हितून जायत्यो स्कीम आहाय आनी आमचे इन्स्पेक्टर आहाय खादीचे तेय येवन तुमकां सगळ्यांक दाखयतले। आनी एक फाटी कर्जंतान आमच्या चेअरमॅनाक आनी MLA कर्जंतान जे वर्कर म्हणटा हो स्वेग सगळे कडेन तो पावयता आनी तेच भाशेन हांवें म्हणला ते भाशेन पंचायतांनी तेजो फायदो घेयला आनी हो लोकां पयलीं पावतलो अशें म्हणून कर्जंतान तुमकांय मिडियाक जे वर्कर म्हणटा कित्याक तुमी येवन हो इशू मुखार पावयताय, हो प्रोग्राम मुखार पळयताय त्या कारणान। लायव्हलीहूड फॉर पीपल ती सांग कसो सोदता? पयले सुवातेर हांव आमचे वेलसांव पाली पंचायताक सरपंच, डेप्युटी सरपंच, पंच हाका कालजातान ती बरें करूं म्हणटा, कित्याक आज हांगासर ताणें वेलसांव पाली हो प्रोग्राम घडोवन हाडलो खादी विलेज एंड इंडस्ट्री बोर्डाचो आनी लोकांक जे फॅसिलिटी कितें आमच्या खादी बोर्डान मेळटा त्यो आमकां लोकांक पावोवपाक जाय आनी एक्सप्लेन करून सांगपाक आमच्या डिपार्टमेंटान कसली स्किमी आसा त्यो सांगपाचें म्हटल्यार कशी भोगता तरी आसतना म्हाका जाय आमचे जे यूथ ते फुडें येवपाक जाय, कित्याक हे चडशे म्हाका सामकें यूथ फुडें येयले जाल्यार आमकां चड बरें पडटलें। कित्याक तुमकां खबर आसा
सगळे आमचे गोवोरमेंटा कडेन सगळ्यांक एम्प्लॉयमेंट दिवपाक जायना. ताका लागून ह्यो स्किमी दवरल्यो आसा आनी स्किमीचे म्हाका दिसता आमचे जे युथान तशें बाकीच्या लोकांनी हो फायदो घेवपाक जाय की कसोय बिझनस करतलो जाल्यार आमचे आतांच पावलून सांगलां आनी आमचे उमेशी आमचे म्हजो स्टाफ जे आसा तेवूय तुमकां एक्सप्लेन करून सांगतले कसले कसले आमचे स्किमी आसा त्यो. पूण हांव मागतां जे आमचे यूथ आनी फुडें सरपाक जाय ज्यो ज्यो स्किमी जावं म्हाका दिसता एवढ आमचे कितलेशे यूथ आसात आनीक हे डिपार्टमेंटाक 50 लाख सुमार आमी सँक्शन करता. कसली तर तुमी स्कीम काडपाक जाय कसली तुमकां स्कीम घेवपाक जाय जाल्यार 50 लाख देखून आमी हे स्किमींतल्यान आमी लोकांक दिवपाक शकता. हांव मागता तुमी सगळ्यांनी फुडें येवचें आनीक ज्यो स्किमी कितें आसा त्यो तुमी लोकांच्या घरान पावयच्यो अशें म्हणून मागणी आसा ऑल गोवा लेवलाचेर. पयलीं फाटीं हांवें सांगलेलें तुमी केन्ना कोणाकूय तर तुमकां जाय एक अवेरनेस कॅम्प बी घेयलो आमच्या खादी बोर्डाचो जाल्यार आमी एनी टायम येवन आमी हो तुमकां पावोवपाक शकता. हांव मागता तुमी बाकीचे पंचायतान ऑल गोवा लेवलाच्या पंचायतान असोच तुमी अवेरनेस करचो. आमचे स्टाफ आमी केन्ना खंयच्याय टायमार रेडी आसतले हो तुमच्या विलेजान पावोवपाक. वळणार आहोत पुढील बातमीकडे. चिखली पंचायतीने गावातील सांडपाणी समस्या आणि सांडपाणी प्रक्रिया प्रकल्प उभारणे यावर चर्चा केली. People cooperated, healthy discussion जालो. Major issue was that sewerage line. आज आमी पळयता फूल चिकालीम पंचायतान लोक सिवरेज रेन वॉटर ड्रेनान सोडटा. दॅट हॅज बिकम अ मेजर कॉज एक्चुली. सो तेजेर आमी कोण सोडटा पळय तेजेर आमी एक्शन घेतले, स्ट्रिक्ट एक्शन. आनी सेकंड गार्बेजीचे. सो वन्स द प्लांट कम्स आमचो मोविन सरान 5 TBD गार्बेज प्लांट हाडपाचो हे केला. ऑलरेडी काम जाल्लें आसा. सो वन्स दॅट प्लांट इज कमिशन्ड विलेज पंचायत चिकालीम 100% गार्बेज क्लीन आसतली. ऑलरेडी आमकां 2-3 अवॉर्ड गावलो बेस्ट क्लीनेस्ट पंचायत. सो वन्स दॅट प्लांट गार्बेज वेट गार्बेज 5 TBD प्लांट प्लस वी आर हॅविंग दॅट FSTP जे लोक सिवरेज हेतून वॉटर ड्रेनान सोडटा पळय दॅट विल बी कलेक्टेड बाय टँकर एंड तो सिवरेज सुद्दां ट्रीट जातलो. सो नेक्स्ट 2-3 months यू विल सी लॉट ऑफ थिंग्स हॅपनिंग इन आवर पंचायत. आज जे फिल्ड्स आहा पळय तुमकां राखपा जाय. सो फिल्ड्स कॅनॉट बी कन्वर्टेड. फिल्ड्सान आतां यंग भुरगे जे वॉन्ट टू डू एग्रीकल्चर इट्स अ गुड इनिशिएटीव. हांवें सांगलां कितें तुमी एक ग्रूप करून जाय जाल्यार एवरीबडी हावज होल्ड वील ट्राय टू डू किचन फार्मींग. आज आमचो प्रायम मिनिस्टर सुद्दां एप्रिशिएट करता आज आत्मनिर्भर भारत करपाक. सो किचन फार्मींग इज अ व्हेरी गुड ऑप्शन. Now, as far as the sewage is concerned and the sewerage, people have lot of complaints that residential areas, big complexes which the builders are constructing, they are leaving that sewage in the nala. So that is a major violation. Next is about the setting up of the STP. So people have objected very strongly कि तुम्ही sewage line आट्टा वयर दाबोली विलेजीन आमकां प्रॉब्लेम ना. बट डावन चिखाली विलेज हांगा सगळ्या लोकां कडेन देर इज septic tank. Every house is having a septic tank. There is no need of setting up a STP down below because it has been nicely brought out by all the participants today in the Gram Sabha that हे पळय STP सकल हाडपाक सोदता is to facilitate the treatment and management of the sewage which the builders have constructed on top. तांचे सगळो म्हेव गुमूत सकल येतलें आनी चिखलेचे विलेजर will suffer. So this has to be brought in a larger focus. People said you will not be allowed to decide the site of setting up STP without consulting the villagers of Chikhali. And one of the most important point which was also discussed is about the youth. One youth, Miss Alisha Pereira, she belongs, I think so, she is the president of Chikhali Youth Farmers Club. She moved a resolution to protect all the agricultural land because agricultural land थोडे उरले आमच्या विलेजीन जे आसा ते प्रोटेक्ट करपाक and take all measures to cultivate the land, rejuvenate barren land which has been lying, and also
do not allow any construction activity or setting up any project in agricultural land.